सांगत आसा आज हांव आभारी आसा आमचे माननीय चेअरमॅन हाऊसिंग बोर्डाचे जी दारोडकर हांगा येयल्ले आसा आनी ते प्रयत्न करता ही घर कशी लोकांचे नांवान करून दिवपाची। हांगा जायते डिफिकल्टीज आसा, म्युनिसिपालिटी कडेन एनओसी मेळना, मागीर ते टावन प्लॅनिंगा कडेन वचपा जाय, वेगळे वेगळे एजन्सीज गव्हर्मेंटाचे इन्वॉल्व आसा। माझे एकूच म्हणणे, इवन आम्ही लास्ट टाइम हांव हाऊसिंग बोर्ड मिनिस्टर आसतना आमी डिसिजन घेयल्ले एन्क्रोचमेंट तरी जाला, एटलिस्ट ओरिजिनली तांकां जे प्लॉट अलॉट केल्ले, ओरिजिनली जी घरां तांकां अलॉट केल्ली ते तरी तेंचे पेपर हातीन दिवन दी। तांकां कांयच सुविधा मेळना, घरान रावन 40 वर्सां मायज ते लोक थिंगा रावता, 30 वर्सां मायज रावता आनी तेंच्या नांवार तेंचे जावना जाल्यार कितें फायदो। आनी हे सगळे म्युनिसिपल वर्कर आहा ते बरा साफ सफाई ते करता, आमची सिटी क्लीन दवरपाक आख्खे वाठारान स्वच्छता की और बडो जे आमचे माननीय प्रधानमंत्री सांगता हे तरी आमी साकार करतले, तेंची मदत जायच पडटा आमकां आनी तेजेरूच तेंचे प्रॉब्लेम जाता तितले आमी बेगीन सॉल्व करपाक प्रयत्न करतात। ताका लागून बाबजीत आरोलकर हांगा पावल्ले आसा। बरी गोष्ट जाली सगळी आमचे जे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा, आमचे गांवचे एमएलए आसा माऊंट गिरिनो यांनी हाऊसिंग बोर्डाची मिटींग कॉल केलेली आणि त्या मिटींगेक गोवा हाऊसिंग बोर्डाचे चेअरमॅन जी दारोकर हाका आपयल्ले, तेंच्या ऑफिसरांक आपयल्ले, म्युनिसिपालिटीच्या ऑफिसरांक आपयल्ले, हांव कावन्सिलर लोकल हांगसर म्हाका आपयल्लो आनी हांगसर जे हाऊसिंग बोर्डान समस्या आसा ती घरांची नांवां नासली, कितले तेंप जाला आतां जेन्नाच्यान म्हाका दिसता लागीं 1970च्यान ही घरां आसा हांगसर आजून पर्यंत नांवां जावनासली, ती लिगलायज करपा लागून ही मिटींग आपयल्ली आनी तो प्रोसेस कितें आसा तो सरान सांगलो। डिफिकल्टी खूब आसा पूण सरान तेजे कितें योग्य तो तोडगो काडून ही घरां तुज्या नांवार करता, कित्याक हांगसर जायते म्युनिसिपालिटीचे वर्कर्स आसात, लागीं 70-100 सुमार वर्कर्स आसा म्युनिसिपालिटीचे आनी ते हांगसर काम करता, दीस राबता, साफ सफाई करता आनी तांकां घरां पयलीं दिलेली EWSच्या स्किमी अंडर गोवा हाऊसिंग बोर्डान, तेन्नाच्यान आतां पळयता तेंच्या नांवार अशी घरां जावना, थोडी सबलीज जाली आसा, पूण लोक हांगसर रावता, म्युनिसिपल वर्कर रावता, म्युनिसिपालिटीचे भरपूरशे आसा जे तेंचे भुरगीं आसा, वर्गांची भुरगीं ती बीन रावता हांगसर, आतां फॅमिली व्हडली जायत वयता आनी तांकां घरां ती पावना। ताका लागून सरान असो डिसिजन घेतलो की सगळीं घरां हांगसर जी हाऊसिंग बोर्ड आसा निवाड्या 2 कडेन आसा हांगसर, एक लास्ट स्टॉपार आसा आनी हांगसर आसा सतीश मात देवाडे, ती सगळी लिगलायज करपाची तो प्रोसेस जो आसा स्टार्ट केल्लो आनी कांय समस्या आसा की आपूण ती तोडगो काडटलो शिवर सांगला। सरान हांगसर जे माऊंट गिरियोनाचें काम केलें आसा हाऊसिंग बोर्डान ते वांकडें गरजे आसा, कारण हांगसर टॉयलेट नासलेले टॉयलेट बांदून दिले आसा GSRच्या जे CSR इनिशिएटीव तेंच्या अंडर, ताका लागीं 1 करोडाच्या वयर तांचो खर्च जालो तो तेणी हे केल्लो आसा। तसोच आतां जे मेंटेनन्स कॉस्ट आसा तो ते घेतलेले आसा। आतां जायती समस्या आसा ते सुटाव करपा लागून मावीन गुदिनो हेच जर फुडें सरता जाल्यार आनी बरी गोष्ट आसा। म्हाका दिसता लोकांनी ताका सपोर्ट करचो आनी मावीन गुदिनो जो हात आसा तो ताका आमी ताका सपोर्ट करून ताका वयर काडचो आनी जर ही जर समस्या जर सॉल्व जायना जाल्यार लोक अशेंच म्हणटले कितें फाल्यां आमची एक वोटींग करून कितें फायदो। पूण सरान हें केल्लें आसा, सरान अश्युरन्स दिल्लें आसा की आमी तुज्या बरोबर आसतले, लोकां बरोबर आसा, पूण लोकां बरोबर रावता आनी लोकां बरोबर तुजें काम करून दाखयता। कितले बीन डिफिकल्टी आसूं सरकाराचें हें आसा म्हणजे कितें कमिटमेंट आसा हाऊसिंग बोर्डाचे जी आसा लोक रावता हितून कुपन्स आसा तेंचे टॅनेमेंट्स आसा तेंचे घरा नांवाचेर घर करून दिवचें एक लास्ट मुद्दो आसलो। सरान सांगलें एश्युरन्स दिल्लें आसा ते सुटाव ते करतले, म्हाजी इतली खात्री आसा। जेन्ना ऑनरेबल मिनिस्टरान आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान जेन्ना कॉल केला आनी सांगलें अशें सिच्युएशन आहा, कितलींशींच वर्सां जाले हे लोकांचे नांवार घरां ना, टोटल 545 घरां आसली आनी म्हाका दिसता ती रेग्युलरायज जावपाक जाय जाल्यार खूब पयलीं आतां पळय इतलो ते कित्याक पेंडींग उरली। केन्ना केन्ना आमच्या बोर्ड मिटिंगेक जेन्ना येता तेन्ना आमी कोण एप्लाय करना आनी कोण फुडें सरना म्हणून आमी ते तशेंच दवरता। जेन्ना आमच्या मिनिस्टरान फोन करून म्हाका सांगलें बाबा हे सिरियस इश्यू आनी करपाक जाय, तेन्ना आमी आमचो एंटायर प्रोसेस हाऊसिंग बोर्ड आमचे ऑफिसर्स सगळे कामाक लागलेले आहात आनी बेगिनात बेगीन हेंची घरां कशी दिवपाची हें आमी आतां बसोन डिसायड करतले आनी जाता तितल्या बेगीन तेंची घरां तेंच्या नांवार करून दितले। थँक्यू।